शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा। आयज बाजाराचो दीस फ्रायडे शुक्रार म्हणटा तो। हांगा जाला कितें, काल म्हाका फोन येयले, दोगांचे फोन येयले की हांगासर पयलीं एक बायल पडली पळय ह्या खड्ड्यान, ह्या मागीर एकलो भुरगो पडलो खड्ड्यान। म्हणजे ही फातर हेजेर आसलेली, ही आतां कोणी तर काडल्या आनी ही फातर थंयसर सारकी रावना, पांय दवरलो काय ती भितर वयता। दोगां पडली, तशीच फुडें एक पडला कितें, ही परिस्थिती जाली आमच्या बाजाराची। तू काल हांगा आशिल्लो? दोन मनीस पडले। आनी कितें जालें हांकां? ते काय ना पावण लागला दोगांयकूय। हय, ते फातरी लागून पडले कितें ते? फातराय लागून गटर सकयल गेलो आणि पडले ते। So you were there yesterday when that lady fell? Yeah, over here she fell over here in the center. So like because of what she fell? She had something in her No, hand. she had the bags. So that's why she couldn't see the road. Yeah, she didn't look at the. Yeah, like down. obviously if she had the bags and all, she couldn't see the road, no? Yeah. If it was like very clear and everything, she could have walked easily. Well, yeah, no? yeah. So what do you feel like? What should be done here now? This has to be level. So from when is this like this? A very long time. नमस्कार, हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर। आज आमी आसा शुक्रारच्या म्हापशा बाजारान। सो सारको फेमस बाजार म्हणटात तो आख्ख्या गोंयांतलो। तुमी पळोवंक शकता ही म्हापशेची हालत जी जाल्ली आसा ती। कालूच कोणे तरी आमकां कॉल करून सांगल्लें की हो जो खड्डो आसा हितून दोग जाणां पडले म्हणून। हो एक्चुअली खड्डो नाशिल्लो, ही जी गटर लीड आसा पळय हांगा ती हेजेर आशिल्ली आनी बंद दवरल्ली। पण तुमी पळोवंक शकता हेचे हांगा ही कडा ना हेका हांगा कांयच, ही माती कशी आसा मोव। सो तेजेर कोणें जेन्ना वजन घातलें हांगा तो डायरेक्ट निसरून सकयल पडला आनी तेच्या पांयाक लागलें। असो हो एकूच जागो ना, म्हापशान अशे कितलेशेच जागे आसा ज्या जाग्यांचेर अशें जाल्लें आसा। हेच पळोवंक शकता तुमी कशें मारलात ते पळय। एक गटर लीड हांगा उडयला, एक आनी खंय तरी उडयला, सगल्या कडेन तीच हालत जाल्ली आसा। लोकांनी चलप गय चलोंक जाय जाल्यार, कारण आमचो जेन्ना CM एकदां म्हणटा की खड्डे ना, हे जावचें ना, 1 नोव्हेंबरच्यान खड्डो जावचो ना, तो रस्त्यांचे उलयता पण तो हे खड्डे विसरतात दिसता ते। बाजाराची इतली दुर्दशा जी जाल्ली आसा, लोकांनी चलप खंय। आतां ती एकले काडली, हेची हालत तीच जावपाची आसा, कारण ही त्याच कडेचेर आसा, ही जी कटर लीड आसा ती। फाल्यां आनी मातसो कोण जाड मनीस समज हेजेर उबो रावलो तोय सकयल पडपा आसा। पळय लोकांक कशे त्रास जाता ते चलपाक लागून। आनी हो तर एकूच स्पॉट आसा, अशे कितलेश्योच कंप्लेनी आयिल्ले आसा खूब जाग्यां वयल्यान की असले कितें मोडून पडला, बारीकशे कितें तरी हे करतात। हेका एक्चुअली बरें फूल फ्लेज रिपेर करूंक जाय आशिल्लें, ही कडा करूंक जाय बरी सिमेंट विमेंट घालून सारकी करूंक जाय, पण हें जायना। आतां जो कोण काल पडला तेका कितेंची इजा जाल्ली आसा की दुखावत जाल्ली आसा। तशी ती आतां ही गेट, अश्यो गेटी मार्केटान खूब कडेन आहा आनी आमी दाखयला बी पडटना तो दाखयला। एकदां म्हाकाच मेळ्ळी पडटना, तेजेरूय व्हिडियो केला हांवें, तेवटेनूय तशी जाल्ली गेट, ही गेट। आनी ती बी शुक्रारची लोकांक कळना, जेन्ना गर्देन लोक क्रॉस करतात आनी फाटल्यान आसता ते पडटात, कितलेच लोक पडल्यात। आतां हांगा म्हापसा मार्केटान म्युनिसिपालिटीचे CCTV कॅमेरा ना, म्हापसा खंयसरूच ना, नाल्यार ते कळपाचें लोक कशे पडटात ते। नाकां फोडून घेतात, तोंडां फोडून घेतात, तकले फोडून घेतात आनी थंय फातरी आहा तेच प्रॉब्लेम। हांगासर फातरी आहात त्यो तश्योच, फातरी घातल्यात त्यो सारक्यो घालूंक ना, लोक पडत असतात। तर आमी आतां जे तुमकां पयलीं स्टार्टींग मेन मार्केट दाखयल्लें तें आसा, तशीच आनी एकटी गजाल जाल्ली। आनी एकली बायल पडल्ली काल, ती हांगा मार्केटाच्या भितरल्या सायडीन पळय। जी तुमकां ही परिस्थिती दाखयल्ली, अशें जे तेणी कितें मारलात ते खंयय दवरला ही गटर लीड्स, सेम परिस्थिती हांगाय आसा। हांगचे शॉपकारांनी वचून खंय तांकां सांगल्लें की जाय जाल्यार आमी करून दिता म्हणून रोड, तुमी करूंक पावना, आमी करता आमच्या खर्चांनी, पण लोकांक मातशें बरें चलपाक वाट दिवंक जाय जाल्यार तेकाय ते परमिशन दिना। काल एकटी बायल हांगाच निसरून, हांगा तिणें बाबड्यान पळोवंक नासतलें, हातीन तिच्या बरें सामान बी आसता, तिका रस्तो दिसूंक नासतलो सकयल, ती लागली आपटली आनी तेजे शॉपार येवन पडली काल। तुम्ही पळोवंक शकता हांगा म्हापशान तेणी एक प्रॉपर असो पाथवे बी असले कांय ना, अर्बन मॅनेजमेंट ते शिकोवंकच ना हांगचे जे कोण इंजिनियर बी कितें आसा ते। ही गटर लीड आसा पळय, खंयच्या खंयूय मारून धरला मनीस पडोवंक नाका म्हणून। आतां समजा कोणाचे हितून कोणें इतले आज म्हापशेच्या बाजारान इतली बॅगां भरून समज कोणें वजन घेवन दोनी हातीन चलता तो, तेका सकयल्लें दिसना, तो बाबडो हांगच्यान कसो चलतलो, कारण तेका जमीन पळोवपाकूच मेळना। फ्लॅट कांय ना सर्फेस हांगा म्हापशान, फ्लॅट कोणें आतां सकयल समज कोणाक पळोवपाक मेळना चलता आसतना जाल्यार तेणें चलप कशें आनी पडटकीर मागीर वचप कोणा कडेन? सगल्या कडेन तेच केल्लें आसा। मेळटा ती कशेंय दवरला ती गटर लीड्स, एका लेवलाचेर खंयच ना, खंय फातर घातला, खंय गटर लीड घातला,
लोकांनी चलप खंय, लोकांनी पडप खंय. हे सगळे तुटल्ले आसा हांगा. हे कोण रिपेर करूंक वचपाना. आतां कोण समज चलता डायरेक्ट पांय भितर पडून हेचो असो वांकडो जावन सारको असो तोंडार पडटलो मनीस. हेका जबाबदार कोण? कारण कितलेय फाटी व्हिडिओ करा तांकां काही पडल्लें ना. कशेंय करतात. स्वच्छ भारत अभियान आतां 2 ऑक्टोबर येता तेन्ना साफ जावपाचें परत आतां फुडल्या वर्सा. पळया ही परिस्थिती पळया. हे कशें म्हणून घालपाचें, घालूंक जाय म्हणून कितें. आतां हांव हांगा उबो आसा तर हांवूय निसरून पडोंक आसा सकयल. म्हटल्यार कोण समज असो हातीन 2 बॅगां घेवन येता ताका दिसना फुडलें तर तेणें चलप कशें हांगच्यान. फ्लायओव्हरूच गेला. तांकां फ्लायओव्हर बांदपाक चड आवडटा न्ही. हे कितें कशें दवरप हें. मातशें एका तें जोरान घातलें जाल्यार तूं सकयल पडोंक आसा. एक अशी स्ट्रेट दवरा सारकी आनी करा न्ही कितें तें. हें कितें मेळटा ते उखलतात आनी काडून घालतात दिसता पॅक करूंक जाय म्हणून. अक्कल नाशिल्ले लोक कशें. आख्खे बाजारान तीच हालत जाल्ली आसा. आनी लोकूय काय उलयना. लोक बाबडे जेन्ना पडटात बी जमनेर लोक आपले सहन करतात, ओग्गी रावतात कितें जावंक नाका म्हणून. आमकां वायट दिसता लोक जेन्ना पडटा तेन्ना. काल वचून ती 2 जाणां पडली, तेंच्या पांयाक बी लागला आसतले. ताका जबाबदार कोण तेंचो खर्च करपाचो आसा. कारण तुमची आनी एक फुडें पडल्या रॉयल्टी शॉपा कडेन ना. आनी हांगा पडलो वचून कोण जाल्यार मागीर हेंचे एम्ब्युलन्सूय बेगीन पावनात. कितें जालें लोक येवं शकना. कारण तेणी सगल्या कडेन आख्खे रस्त्यार खंय मेळटा ते जागेचेर वेंडर्स घालून दवरला. तांकां कोणाकय कितें विचारलें कोणाक सारको स्ट्रेट आन्सरूय दिना. कोणाक सोबत दिता तेंय नकळो. कोणूय म्हणटा ना आमकां बसयला. आनी तांकां जेन्ना आमी व्हिडिओ काडून तेंचे फुडें व्हरता तेन्ना ते मागीर आपली जे कितें मांड घातलो तो मांड बंद करता आनी वचूंक लागता तेंच्यान. हेका सगळ्याक जबाबदार कोण. फाल्यां समज हांगा कोण पडलो, हांवच पडलो धर आतां, म्हाज्या तोंडाक बी लागलें, एम्ब्युलन्साक आफयलें. एक तर एम्ब्युलन्स येतली कशी हांगा भितर. ती येता लेट ती सोडून दिया, पण एम्ब्युलन्स भितर येतली कशी. लोकांनी हांगा करप कितें. आनी हेका तुमी इतलो जो पयसो घेता सगळे एडवर्टायजींग मारता हें तुमकां एकदां पयलीं सारकें करपाक जायना. सगल्या कडेन तशें जाता. आतां हांगा चलत वचूंक गेलो न्ही मार्केटान सगल्या कडेन खंयच इवन ना अशें. आनी म्हाका दिसना असो खंयचो बाजार आसतलो गोंयान जी असली परिस्थिती आसतली ती. बाकी सगळे बाजार पळया तुमी स्ट्रेट फ्लॅट सर्फेसान आसात. लोकांनी आतां लोक शॉपिंग करता हातीन तेंच्या बॅगां बी आसा इतली मोठी. तांकां जमीन पळोवपाक मेळना, रस्तो पळोवपाक मेळना. तेणी चलप कशें. सगळे जाणां पडटले हांगा. तर तुमी आतां आज तुमकां बाजारान पयल्ले आसा. हांवें पयला तुमकांय त्रास जाल्लो चलता आसतना. तुमी कितें म्हणूंक सोदता हेजेर. हांगा सगळे हे फेरीवाले बसतात, थोडे इनलिगल सुद्धा असतात. ओके. आणि रस्ते सुद्धा सारखे ना. खूप हांगा हे आसा म्हणजे खड्डे पडलेले असतात. लोकांक चलपाक त्रास जाता. तर हे जरा कोणी तरी एक्शन घेवपाची. तुमी एक्चुअली खंयचे. असं एक्चुअली हांव गोंयकार पण मुंबई रावतालो. तर मुंबई असली परिस्थिती पयला तुमी केन्ना. आसा ना अशें ना. पण इतली वायट परिस्थिती आसा मुंबईन. मुंबई अशें मार्केट एरियान हे एक्चुअली मार्केटची ही जी हे आसा प्लेस आसा. आणि भायर बसतात ते बॉम्बे सुद्धा आसा, मुंबईन सुद्धा आसा. हे ना अशें ना. ना पण अशें चलपाक जे त्रास बी जाता पळय. मुंबईन आतां रावता 2 कोटी लोक रावतात. आमच्या गोंयान कितले लोक रावता. 18 लाख बसून रावनात. आनी तरी हांकां हँडल करपाक जायना बारीकशें. एक्चुअली तो एक असा प्रॉब्लेम आसा. एक्चुअली तो एक प्रॉब्लेम आसा. ते जरा एक्शन घेवपाक जाय कोणी तरी. इतकेंच हांव आय कॅन सजेस्ट. ओके. थँक्यू. मोठी आख्खी पॅक गेट दवरा न्ही. हे खाच दवरनाका न्ही भितर. तशेंच हांगासर वेंडर्स शुक्रारचे इतले ते व्हेजिटेबल वेंडर्स बसयतात. हांगासर 4 लायनी घाला. 1 2 3 4 लायनी प्लस फुटपाथाचेर लोकांक चलोंक मेळना. आनी कोण कितें घेतलें जाल्यार बँड करून घेतलें जाल्यार दुसऱ्याक वाट मेळना. आनी आयज आनी पयला हांवें बाजाराच्या भायरूय तेंच्यांनी बसयल्या. चण्याकार शॉपा कडेन ती गेट घातलेली आहा. त्या गेटी भायरूय वेंडर्स बसयल्यात. आतां थोड्या दिसांनी रस्त्यार हाडून दवरलें आसा कितें तें. खंयचोच जागो सोडूंक ना फक्त सोप्याक लागून. आनी आमी एकल्याक विचारलें सोप्याचें कितले घेता रे. तेणें सांगलें आमकां 130 रुपया घेता म्हणून. रसीद दिना म्हणटा. तुवें मागलेलें ना म्हणटा. आमकां रसीदी बी कित्याक तुमी दिनात. हें कितें चल्लां काय म्हणटा. वयता ते वेंडर्स आनी म्हणटात तुमी तो हेचो प्रॉब्लम जाता, गार्बेजचो प्रॉब्लम जाता. ती गार्बेज थंय उरताली. आतां ती नोटीस येयली हेल्थाची तेन्ना तुमी ती काडल्यात. हांव म्हणटा हेंकां कमी करा. थोडे घेयात जाय फ्रायडे जाय चड घेवं नाका. तितल्यान ती गार्बेजूय कमी येतली. हेंचीच गार्बेज कितली जाता. आनी वयता ते वेंडर्स बसों नाका. हें कितें कितले लायनी. आनी हेज्या मदीं एक घाला. लोकांक मागीर वयरसून घेवनी. वयरसून वचोन लोकांक मागीर कितें चल्लां कितें. लोक पडटा हे पळय.
ह्या फातरी पळयात ह्या फातरीचेर हांवें पयलीं व्हिडियो केले जाल्यार तेवटेन गेला हेवटेन गेला लोक खूब पडटात. तशें आतां रॉयल्टी शॉपा कडेन थंय काल बायल पडले, हांगा कालचे दिसा तिगां पडल्यात. कितें रस्ते सारके करिनात, वयता ते रस्ते फुटलेले आहात. हांवें भितरले रोडूय दाखयल्यात, चलोंक मेळना. ज्या जाग्यार खोर्नाच्या फाटल्यान कांयच करूंक ना, कितेंच करूंक ना. हांव न्हू केन्ना रावल्यात करपाक ते. आतां लोक कमी आहा, आतां टायम जाला वरां 2. सांजचे मागीर पळया 5 कशे लोक जातले ते. लायनी पळया कितल्यो त्यो. वाडयत रावात आनी खंय जागो मेळटा थंयसर घाला. आतां आमच्या म्हापसा बाजारा फाटल्यान ते जी फुटपाथ आहा बांदल्या यार्डान वयता तेजेरूय वेंडर्स. तो सोरो पियाता थंय बसोन थंय वेंडर्स थंयसर बसता, तांकांय कोण विचारिना. नो कशें कितें चल्लां कोणाचें तें कितें चल्लां म्हापशान तें कांयच कळना.